बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भूमगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्ता कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्ट महिन्याची 14 तारीख संध्याकाळच्या 19व्या हप्त्याचो शुक्रार स मॅक्सिमिलियन कॉल्बे हाचे स्मरण आमी करता. तर आता आमचो नियाळ वांजेलाचेर करया. अपुरबायेचो नियाळ पयल्या वाचपाचेर इंग्लिशान केला, तो तुमी आयकोसो. हांगा वांजेल पयले वाचया. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 19 वळी 3 तावन 12 पर्यंत. तोवळ थोडे फारीचेव जेजू सरशी येवन ताका पारकुंच्या इराद्यान अशें सवाल करी लागले. खंयच्याय कारणा खातीर एक मनशान आपले बायलेक सोडयत गी. जेजून तांकां जाप दिली, आरंभारच रचणारान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली. अशें म्हणलें तुमी वाचलां न्हय? आनी ह्या कारणा पासून एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडतलो आनी आपले बायलेतय एक वडतलो. ती दोगांय एक जीव जातली. देखून ह्या फुडें ती दोगांय भागार एकच. त्या पासून देवान जोडी केला ते मनीस मोडिना जावं. ते ताका म्हणाले, तशें जाल्यार एक दादल्यान वेगळासराची एक चीट बरोवन आपले बायलेक सोडयेत म्हूण मोयजेन कायद्यानिशी परवणगी दिल्ली कित्या? जेजून तांकां जाप दिली, वय, तुमी तुमचेच कुशेचे देखून मोयजेन तुमच्या बायलांक सोडूंक तुमकां रजा दिल्ली. पूण आरंभातावन अशें नातलें. हांव तुमकां सांगता, जो कोण वेबिचाराच्या एकच एक कारणा शिवाय आपले बायलेक सोडटा आनी दुसरे कडेन लग्न जाता, तो प्रद्वार आदारता. ताका शीस म्हणाले, दादल्या बायले मदली गजाल अशी जाल्यार काजर जायनातलेंच बरें. ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें, हें उतर सक्कडी मानून घेना. जांकां तें देणें मेळ्ळां तें मात्र तें घेतीत. आसात थोडे हिजडे जल्मातावनूच अशे, आनी थोड्यांक मनशांनी हिजडे केल्यात, आनी थोड्यांनी सर्गींच्या राजा पजोत आपणाकच हिजडे करून घेतल्यात. जो कोण हें उतर मानून घेवंक शकता तो तें घेवं. देवाचें उतर हें वाक्कणी तुका क्रिस्ता. भोवनी पडिनो, तुमकां एक सादें सवाल. एक संबंध फस्ट कोण नाश करता? एक मिस्टेक गी वा काळजाची दारुणाय, जे काळीज मोग करूंक, बोगसूंक आनी बदलूंक तयार नातलें तसलें काळीज. संबंध म्हणटाना जायते मिस्टेक घडतात न्ही गे, वय. तर एक संबंध कोणें पाड करचो? मिस्टेकान गे, केल्ल्या चुकीन गे, वा बोगसूंक, मोग करूंक वा बदलूंक तयार नातल्या काळजान. आतां आयचो वांजेल ह्या एका कश्टांच्या वास्तविकते भितर नदर मारता. फारिजेव जेजू संगी आयल्यात आनी जेजूक एक सवाल करतात. कसले सवाल? खंयच्याय कारणा खातीर एक मनशान आपले बायलेक सोडयत गी. इज इट लॉफुल टू डिवोर्स वन्स वायफ फॉर एनी कॉज? आतां हांगासर आमी एक विशय मोतीन दवरीचे. ते तांच्या मोतीन एक डाऊट आसलें, त्या देखून त्या डाऊटाक आन्सर जाय वा स्पश्टीकरण जाय म्हणून जेजू लागीं आयिल्ले न्ही. मातयेव म्हणटा,
जेजूक पारकूच्या इराद्यान ते ताचे लागीं सवाल करतात आनी त्या देखून जेजूक हांच्या सवाला फाटलें कारण कितें तें ताका कळीत आसा. तर आतां हो वांजेल आमी सारकें समजोवच्या पयलें हें कॉन्टेक्स्ट कितें म्हूण आमी समजचें. आयच्या वाचपाचें कॉन्टेक्स्ट कितें म्हणून. आतां आयचें वाचप येता 19व्या अध्यायांतलें वळी 3 ते 12 पर्यंत. म्हळ्यार हाच्या पयलें 18वो अध्याय आमी फाटल्या दिसांनी नियाळ केला आनी 18व्या अध्यायाक समुदायांतलें क्रिस्ती जिवीत कशें आसूंक जाय म्हूण जेजू आमकां थंयसर शर्मावन दिता. इंग्लिशांत सांगचें जाल्यार कम्युनिटी डिस्कोर्स. वैगी थंयसर जेजू खालतेपणा विशयीं उलयलो, ल्हानांक आमी केअर घेवचे विशयीं उलयलो, सुकून गेल्ल्याक आमी पाटींक कशें हाडिचें म्हूण उलय लागलो, एकल्या व्यक्तीन सूख केल्ले वेळार ताका कशें आमी ती दिवचें म्हूण जेजून सांगलें आनी कालच्या दिसा जेजू बोक्साना विशयीं उलयलो. सो हे सकट विशय एका समुदायांत आमी जियेत आसतना गरजेचे. त्या देखून त्या 18व्या अध्यायाक समुदायाचो शर्माव म्हणून आमी आपयता. आतां कालचें बोक्साना विशयींत पेद्रून विचारलेलें 7 पावटी बोक्षेचे घे म्हणून. 7 पावटी न्ही 7चे 70 पावटी म्हणून जेजून म्हणलें. आतां तें जाल्ले उपरांत जेजू आतां कितें करता, काजर आनी कुटुंबा विशयींत आपणाचें शिकोवन दिता. आतां हांगासर एक कनेक्शन आसा पळया. कनेक्शन कितें म्हणटा की म्हळ्यार जेजू मनशा जिवितांत जायते संबंद आसात. न्ही आवय बापूय आनी भुरग्यां मदलो, घोव बायले मदलो, शेजाऱ्या मदलो, इश्टा मदलो. आतां हे संबंद नासतना आमकां जियोंक जायना. आमी हर एकले एका ना एका रितीन एका मनशा लागीं संबंदान जियेता आनी हे संबंद काडून उडोवंक जायना. जावं ते बाबाव मदले, भयणी मदले, कोणाय मदले जावं दी, आमी कोणूय कुद्र्या बरी जिवंक जायना. सो ह्या संबंदात आमी जियेत आसतना हो संबंद कसो मोडचो म्हणचे सवाल न्ही, बदलाक हांवें कशें प्रामाणीकपणान मोग करियेत, हो संबंद कसो वाडोवयेत म्हणचे सवाल बारीच गरजेचें जाता. तर ह्या एका बॅकग्रावंडार 3 लिसांवां आमी शिकोवंक प्रयत्न करया. आतां फारिजेव हांगासर वेगलासरा विशयींत इंग्लिशान सांगचें जाल्यार डिवोर्सा विशयींत सवाल घेवन जेजू लागीं आयल्यात. आतां जेजू मोय जेतावन सुरू करिना, बदलाक तो ताच्याकी फाटी वेता. तो म्हणटा आरंभारच रचणारान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली अशें म्हणलें तुमी वाचलां न्ही. म्हळ्यार जेजू हांगासर उत्पत्ती ग्रंथ उल्लेख करता. ती दोगांय एक जीव जातेली. द टू शॅल बिकम वन फ्लेश. सो जेजू हांगा सांगता की काजर म्हळ्यार केवळ लिगल अरेंजमेंट न्ही, दोगा व्यक्ती मदलें एक कॉन्ट्रॅक्ट न्ही, बदलाक तें एक कावनेंट, एक सोल्लो. पळय मुखार भोवन आनी भयणीनो, दोगांनी एक जीव जावचें. द टू शॅल बिकम वन फ्लेश हातून एक बारीच गुंडायेचा एकतराचो अर्थ आसा. थंयसर कूड, काळीज, जिवीत, जबाबदारी आनी एक आपोवणें सांगाता मेळटा. त्या देखून जेजू म्हणटा जें कितें देवान जोडिलां तें मनशान मोडिना जावं. वॉट गॉड देरफॉर हॅज जॉयन्ड टुगेदर लेट नॉट मॅन सेपरेट. त्या देखून मुखार भोवन आनी भयणीनो, पवित्र सभा काजर वा लग्नाचो सक्रामेंट्स बारीच सिरियस जावन घेता. काजर केवळ आमी सांगचें न्ही की आमी आज एकामेका मोग करता ना, ती एक बसवणी. हांव तुका विश्वासी रावतलो,
हांव तुजो मोग करतलो केदळा मोर्त म्हणसर. पावसिले दीस येतात पास जातात, गिमसिले दीस येतात मायाक जातात, हिवाचे दीस येतात मागीर ते मायाक जातात. पूण मोग तसो न्ही. लग्न सक्रामेंतांतलो मोग, लग्न सक्रामेंतान दिल्ली भास सर्वय काळा बाळकीत जाली. थंयसर सोबीत दीस आसतले, थंयसर कश्टांचे दीसय आसतले, थंयसर पिडा आसतली, आर्थीक समस्या आसतले, मिसअंडरस्टँडींग आसतले, आमच्या कुडींत आमच्या पर्सनालिटींत बदलावण आसतली, कुटुंबाचे प्रेशर्स आसतले. आनी ह्या सर्व संदर्भांनी मोग भास केदींकच आळवना. वय जेजू म्हणटा मोग एक फिलींग न्ही, मोग एक डिसिजन, मोग एक आपोवणें. फिलिंग्स बदलतात, पूण जेजू म्हणटा, सल्लो म्हणटा, हांव तुका परत्यान परत्यान तुजोच मोग करूंक हांव विंचतां. सकाळीं उठ्ठना, दनपरां बसतना, सांजेर न्हिदतनाय हांव तुजोच मोग करता म्हणून काजरान दिल्ली भास सल्लो पाळटा. भोवनी बडीनो, हो जावन आसा पयलो विशय. दुसरो विशय पळया. फरिजी विचारतात, तूं अशें म्हणटाय जाल्यार मोयजेन आपल्या बायलांक सोडूंक आमकां रजा दिल्ली, कित्याक अशें ताणें दिल्लें? वाय देन डीड मोझेस कमांड वन टू गिव अ सर्टिफिकेट ऑफ डिवोर्स? तशें जाल्यार एक दादल्यान वेगळासराची एक चीट बरोवन आपले बायलेक सोडयेत म्हणून मोयजेन कायद्यानिशी परवानगी दिल्ली कित्याक? ह्या सवालाक जेजू एक जाप दिवन म्हणटा पळया, वय तुमी तुमचेच कुशेचे देखून मोयजेन तुमच्या बायलांक सोडूंक तुमकां रजा दिल्ली. बिकॉज ऑफ युअर हार्डनेस ऑफ हार्ट Moses allowed you to divorce your wives, but from the beginning it was not so. तर आता जेजू हांगासर तांचे मदें एक प्रॉब्लेम उल्लेख करता. हें प्रॉब्लेम वयले बार न्ही, हें प्रॉब्लेम बारीक गुंडायेचें. तो हांगा केवल कानुनाची रूल रेग्रो उल्लेख करते ना, लीगल प्रोसिजरा विशयंत डिस्कस करते ना, बदलाक जेजू काळजा विशयंत उलयते आसा. कसलें काळीज? इंग्लिशान सांगचें जाल्यार हार्डनेस ऑफ हार्ट, काळजाची दारुणाय. भोवनी बडीनो, काळजाची दारुणाय एक बारीच डेंजरस पिडा. ही काळजाची दारुणाय कितें करता की म्हळ्यार स्लोली आनी स्लोली आमकां आनी एका मनशाक पळोवंकच अडकळ जाता, आनी एका मनशाक नेगारनच सोडटा. पळया, संबंध खंयचोय तो संबंध जावं दी, घोव बायला मदें जावं दी, लावरा मदें जावं दी, आवय भुरग्यां मदें जावं दी, ह्या संबंधाच्या सुरवेर आमी कितें करता? आमी हर एक संगती पळयता, आमी आयकता, आमी केअर घेता, आमी सॅक्रिफायस करता, सूख जाल्या वेळार आमी इमिडिएटली सॉरी म्हणटा. पूण वेळ गेल्ले बरीच, दीस गेल्ले बरीच, म्हयने उबलेले बरीच, कितें जाता? काळीज दाट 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 जाता, दारूण दारूण जाता. आनी आमी अशें सांगता की हांव केअर करिना, आय डोंट केअर. तो जाल्यार कश्ट दी, तें बदलूंकच बदलो ना. हांवें जायतें आयकलां, हांवें जायतें सोंसलां, हांवें जायतें केलां, त्या मनशाक हांवें कांयच देवें ना. हाका म्हणटात काळजाची दारुणाय. हें केवल काजरांत जावचें मात्र न्ही, लग्न जिवितांत, कुटुंब जिवितांत जावचें मात्र न्ही. मगाळ भोव निबडीनो, आवय भुरग्यां मदें जावंक चान्स आसा, बाबा मदें जावंक आसा, भाऊ भयणी मदें जावंक आसा, फ्रेंड्सां मदें जावंक साध्यता आसा, वाड्यांत, फिरगजेंत, फिरगजवीकार आनी लोकां मदें, समुदायांत जावंकय चान्स आसा. भोव निबडीनो, केन्ना आमी आनी एका मनशा विशयंत केअर घेना गी, तो जावन आसा व्हडलो प्रॉब्लेम.
त्या देखून जेजू आमकां जिणी बदलूंक आपयता. कोण रायट कोण रॉंग म्हणून विचारच्या पयलें म्हज्या काळजाक कितें जातें आसा म्हूण हांवें विचारूंक जाय. म्हजें काळीज कोडू जातें आसा गे, हांव बोगसूंक उणें उणें करतां गे, म्हज्या काळजांत गर्व भरला गे, हांव पळोवनी पळयनातलें बरें करतां गे. कालचे दिसा जेजू पेद्रूक म्हणालो 7 न्हय 70 पोटी बक्षिजे. आनी जेजू आज काजारा विशयी उलयते आसा. भोवन निबडीनो, क्रिस्ती काळीज सदांच बोगसूंक आयते आनी तयार आसूंक जाय पळय. तर म्हाका भोवन निबडीनो, असलें एक जिवीत जियोवच्याक आमी आदार मागून आयचें कीर्तन मागया. श्लोक. तुजो राग निवलो सर्वेस्परा, आनी आतां तूं म्हाका बुजवण दिताय. तुजो राग निवलो सर्वेस्परा, आनी आतां तूं म्हाका बुजवण दिताय. आपले देवूस म्हजो तारोक, ताका जर पातयेन म्हाका भिरांतच ना. कित्याक सर्वेस्पोर म्हजें बोळ, तोच म्हज्या किर्तनाचें मूळ, वय तोच म्हजो सिडवंदार. तुजो राग निवलो सर्वेस्परा, आनी आतां तूं म्हाका बुजवण दिताय. सिडवणीच्या झरींतलें संतोसान उदक काडूंक मुखार सरा. सर्वेस्पराक गितां गाया, ताचें नांव हरसिया. सक्कड परसांक ताची विस्मितां कळीत करा. ताचें नांव श्रेश्ठ म्हणून परगट करा. तुजो राग निवलो सर्वेस्परा, आनी आतां तूं म्हाका बुजवण दिताय. सर्वेस्पराक गितां गाया, कित्याक ताणें केल्यान महात कार्यां. शेकान शेक प्रेतुमेचेर ती कळीत करा, गाजया. सियोनच्या निवासियानो, आनंदाचे उल्हास सोडा. कित्याक इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें कोरस व्हरतो. तुजो राग निवलो सर्वेस्परा, आनी आतां तूं म्हाका बुजवण दिताय. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोवन निबडीनो, देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सरपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवन निबडीनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास करता. प्रत्येक जावन फादर फ्रँक शर्मा कर्मेलीत, एनी डिसोजा पडेल मंगळूर टावन, दिव्या मोनिस मीरा रोड मुंबई टावन, जुवॅन डिकुन्ना कोप्पा चिकमंगळूर टावन, जस्टिन लार्विन डिसोजा बिजय मंगळूर टावन, लेनिशा फियोना पिरेरा गुरपूर टावन, मेल्ड्रिक आयोन डिसोजा बिजय मंगळूर टावन, लॅन्सी जिवानी मुंबई टावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वाद तुमचेर आमी मागता. सांगतच क्रिस्ता आनी जो मानिनी लॉस वेगस US तावन काजरचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचें कुटुंब जिवीत नंदन जावन दी म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगता देवदेन फिलिप डिसोजा सस्तान उडुपी हाका सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजें नंबर आसा 9481263229. गॉड ब्लेस यू.